बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 20 आणि 4 तारीख, सध्याकाळच्या 16व्या हप्त्याचो बुधवार. भाग्यवंत मारिया पिलार, तेरेजा आणि आंज बुडव्यांची मारिया हांचो उडास आमी काडटा. ती ग्वादलहाराचे कर्मेलीत रक्त साक्षी जावन आसात. भोवन आनी भणीनो, आयच्या नियाळा खातीर आयचे पयले वाचप आमी आयकुया. फाटल्या दिसांनी आमी प्रावाद्यांच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळून आसा. प्रत्येक जावन पयल्या वाचपांत आस्तावन आमी जेरेमिया प्रावाद्याच्या पुस्तकांतली वाचपां पयल्या वाचपांत वाचतल्या. मुठव्यान ह्यो संगती तुमी मोतीन दवरच्यो. तर आतां आयचे पयले वाचप आमी वाचया. जेरेमिया प्रावाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 1 पयली ओळ उपरांत 4 तावन 10 पर्यंत. बेटमीच्या प्रांत्याच्या आनातोतांत वस्ती करतेल्या याजकी कुटुंबाच्या हिल्कियाच्या पुता जेरेमियाची उतरां. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुसव्यांत तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तू जल्मचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रावादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय. जे हांव तुका फरमायतां तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सुवें आसां, उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळे राष्ट्रांचेर आनी राजांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भणीनो, प्रावाद्यांच्या पुस्तकांनी तांचेच विशेंत विवर मेळचें बारी अप्रूप. पूण जेरेमिया प्रावाद्याचें पुस्तक आमी घेतलें जाल्यार ताचे विशेंत जायत्यो संगती आमकां थंयसर आयकूंक वाचूंक मेळटा. ताचीच आत्मचरिता थंयसर आसा. हाका एक दाखलो आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आसा. पळया, वाचपाची सुरवेची ओळ ताचे विशेंत जायतो विवर आमकां दिता. बेजमीच्या प्रांताच्या आनातोतांत. बेजमीचें प्रांत म्हळ्यार खंयचें? पळया, तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे इस्रायल राज्य एक जावन आसलें. कोणाच्या काळार? दाविदाच्या काळार. त्या पयलें कितें जावन आसलें? त्या पयलें इस्रायल राज्य 12 कुळयांचें जावन आसलें. 12 कुळयो स्वतंत्र जावन जियेताल्यो. पूण दाविदान कितें केलें? ह्या 12 कुळयांक सांगाता हाडलें
आणि एक राष्ट्र जावन ताणे संघटित केले. ताच्या काळार अशेंच आसले, ताच्या पुता सलमानच्या काळारय अशेंच आसले. पूण उपरांत कितें जालें, हे वांटे जाले. कितले वांटे जाले? 2 वांटे जाले. खंयचे पळय, उत्तरेचे इस्रायल आणि दक्षिणेचे जुदा. या उत्तरेच्या इस्रायलांत 10 कुळयो आसल्यो, दक्षिणेच्या जुदांत 2 कुळयो आसल्यो. खंयच्यो पळय, बेंजमीची कुळी आणि जुदाची कुळी. आता हांगा कितें म्हणा पळया, बेंजमीच्या प्रांताच्या आनातोतांत. तर बेंजमीच्या प्रांत म्हळ्यार खंयचे जालें ते? इस्रायल की जुदा? जुदा जालें. कित्याक जुदान खाली 2 कुळयो आसल्यो, बेंजमीची आणि जुदाची. जेरेमिया जल्मल्लो बेंजमीच्या प्रांतांत, म्हळ्यार दक्षिणेत, जुदा. सो बेंजमीच्या प्रांताच्या आनातोतांत, आनातोत म्हणल्या गावांत तो जल्मलो. कोणाच्या घरा तो जल्मलो? याजकी कुटुंबाच्या हिल्कियाच्या पुता जेरेमायाची उतरां. सो जेरेमायाचो बापूय कोण? हिल्किया. तो खंयच्या कुटुंबाचो? याजकी कुटुंबाचो. पळया, जेरेमाया ताचें नांव सांगता, ताच्या बापायचें नांव सांगता, ताचें कुटुंब खंयचें म्हूण तो सांगता, तो खंयच्या गांवांत जल्मलो म्हूण सांगता, आणि तो गांव खंयच्या प्रांतांत आसलो म्हूण आमकां समजयता. कितलो विवर हांगासर आमकां मेळटा पळय. आता आयच्या वाचपांत ताच्या आपोवण्या विशयींत थंयसर तो सांगता. देवाचे आपोवणे आपणाक कशें मेळ्ळें गे म्हूण. आता हांतली एकच एक वळ हांव घेवन ताचे वयर तुमचे संगता नियाळ करूंक पेसाडटा. खंयची वळ ती? तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार, बिफोर आय फॉर्मड यू इन द वूम्ब आय नीव यू. तुझ्या आवयच्या गर्भांत तुका रचचे आदी म्हाका तुजी वळख आसली म्हूण. आता ही एक सिंपल सेंटेन्स म्हूण आमकां दिसोंक पुरो, पूण हाचे वयरच आमी नियाळ करून हाची ग्रेस्तकाय आनी हाचे फाटलें लिसांव कितें म्हणून आमी समजूंक प्रयत्न करया. भावन आनी भयणीनो, आमी हर एकले ह्या संवसारांत अनन्य जावन आसा. अनन्य म्हळ्यार कितें? युनीक. युनीक म्हळ्यार हांव एक विशेष व्यक्ती. म्हजे बरी सगळ्या संवसारांत कोणूच आसचो ना. इररिप्लेसेबल. पळय, थोडे फावटी आमी अंगडीत वचून कांय एक वस्त हाडली जाल्यार ती समानान जाल्यार फाटीं व्हरून दिता. तेतल्या कितें जाता? आमकां आनी एक वस्त मेळटा वयगी. पूण हांगा म्हजें आनी तुजें जिवीत घेतलें जाल्यार आमकां सरी जाल्ली आनी एक जिवी ह्या संवसारांत ना. सगळ्या संवसारांत स्टीफन म्हळ्यार हांव एकलोच. नांव आसूंक पुरो, जायत्यांची नांवां तशीं आसूंक पुरो, पूण म्हजे गुण, म्हजे स्वभाव ते म्हाका मात्र आसात सोडून दुसऱ्या खंयच्याच मनशाक ते आसूंक जायना. म्हजे बरीच आसच्या म्हळ्यार पळोवंक आसच्या म्हूण न्ही, म्हजो स्वभाव आसच्या, म्हजे गुण आसच्या, आनी एका व्यक्तीक तुमी ह्या संवसारांत पळोवंक साध्य ना. ताका म्हणटात आमी युनीक, आमी अनन्य, आमी इररिप्लेसेबल म्हूण. आता आमी आमच्या आवयच्या गर्भांत जल्म घेवच्या पयलें देवान आमकां एक विशेष
मिसावा खातीर आपयला. आता ते मिसाव म्हाका एक जाल्यार आनी एकल्याक आनी एक, तुमकां दुसरेंच, गोवाक एक मिसाव, बायलेक एक मिसाव, भुरग्यांक एक मिसाव, अशें हर एकल्याक ताच्या ताच्या जिविताचो एक उद्देश आसा आणि त्या उद्देशा खातीर देवान ताका त्याच्या आवयच्या गर्भांतावनूच आपयला. आता केवळ ताणे एका मिसावा खातीर आपयला मात्र न्ही, ते मिसाव जारयेक हाडच्याक ताणे त्याच्या कुरपेन भरला, त्याच्या बेसावान भरला, ताणे तालेंतां दिल्यांत. इतले आसूनय आमी जेरेमाया प्रवाद्या भाशेन सांगूंक जाता की हांव एक भुरगो, म्हाका सोमा उलोवंक कळना. देवान जेरेमाया प्रवाद्याक आपयल्ल्या वेळार तो कितें म्हणटा, ना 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 म्हज्यान जावचें ना, हांव एक ल्हान भुरगो, म्हाका कशें उलोवचें म्हणून कळना. आनी आमी तशेंच निभां दिवंक शकता देवान आमकां दिल्ल्या मिसावांतावन पळापळ घेवचे खातीर. आनी ती निभां जायती आसात, ती लदीन जायती आसा आनी ती लांब आसा, आनी त्या लदिने बदलाक चिंतच्या की आमी ते मिसाव कशें जारी करयेत म्हणून नियाळचें आज बरें. हांव बिजी आसा, हांव म्हातारो जाला, म्हाका वेळ ना, म्हाका तें करूंक आसा, म्हाका हें करूंक आसा, म्हाका उलोवंक जायना, आमी अशें निभां दिवनूच वचीत. पण म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, ती निभां दिवच्या की आमी कशें सकारात्मक रितीन स्पंदन करियेत म्हणजे आज आमी नियाळूंक फावो. एक मॅटर देवान आमकां जारी केल्ल्या त्या शेवटा तेवशी आमी दवरलें जाल्यार आमी खंय वचून पावतेल्या म्हूण नियाळचें गरजेचें. आनी त्या मिसावांत तो कितें करता की म्हळ्यार आमचो हात धरून चलयता, आमकां डिरेक्ट करता, आमकां थोडे पोटी करेक्ट करता केन्ना आमी चुकता त्या वेळार. पळया, एक दाखलो तुमकां हांव दिता. सान फ्रांसीस आसिसी वा आसिसीचो सान फ्रांसीस हाचे विशयी आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. एक पोटी तो मागणेर आसलो एका इगर्जेन. त्या वेळार ताका एक ताळो आयकता, रिपेअर माय हाऊस विच इज फॉलिंग इन रुइन्स म्हणून. म्हणजे पडून वेचे म्हजे घर तू रिपेअर कर, तू दुरस्ती कर म्हणून. ह्या फ्रांसिसाक हें कितें म्हूण समजूंक ना. तो चिंता खंयची इगर्ज पडोवंक जाल्या, प्रत्येक जावन तो मागून आसली इगर्ज, त्या देखून जेजू म्हाका ही इगर्ज रिपेअर करच्याक आपयते आसा. त्या देखून तो कितें करता, पयशे जमो करता, तांचेडे डोनेशन इसारता, आनी उपरांत मेस्तांक इंजिनियरांक तो आपयता, आनी कशें रिपेअर करयेत गी म्हणून तो समालोचन चलयता. आनी अशें इगर्ज रिपेअर करूंक तो लागता. पूण देव त्या उपरांत ताका भेटता आनी म्हणटा की ही इगर्ज न्हय रे बाबा, हांव म्हजी पवित्र सभा रिपेअर करूंक तुजे लागीं इसारते आसा म्हूण. तेन्ना ताच्या जिविताक देवाचो शेवट कितें म्हूण तो समजता आनी कितें करता, दुबळीकायेची जिणी वेंगता आनी उपरांतली जिणी आमकां कळीत आसा. मोडून पडची इगर्ज माता नव्यान बांदूंक तो सुरू करता.
पळया कशें ताच्या चिंतपान सुकुल्ल्या वेळार देवान ताका तिडविलें आनी ताचे मिसांव जारयेक हाडच्याक ताका प्रेरण दिलें. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांतय आमकां हर एकल्याक देवान एका मिसांवाक आपयला. आतां मिसांवाक आपयलें म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक सेमिनेरीक जॉयन जावंक, कॉन्व्हेंटांक जॉयन जावंक वा सुवार्ता प्रचार करूंक आपयला म्हूण अर्थ न्ही. त्या देखून म्हळें आमकां हर एकल्याक एक एक मिसांव आसा. बायलेक एक मिसांव, घोवाक एक मिसांव. ती कुटुंबाची जिणी जेवन कुटुंबाचे मिसांव जारयेक हाडटात वय, पूण त्या मिसांवा भितर दादल्याक एक मिसांव आसा. त्या मिसांवा भितर बायलेक एक मिसांव आसा. तें आमी जारी करूंक आसा. त्या देखून हांवें म्हळें हर एकल्याक एक एक मिसांव आसा. आनी म्हाका दिल्लें मिसांव तुका ना, तुका दिल्लें मिसांव ताका ना. हर एकल्याक एक एक विशेष मिसांव आसा. तर आज ते एक स्टेप आमी काडूंक मुखार सरया. चिंतया, तुज्या ह्या मिसांवा विशयींत नियाळटा आसतना इल्लें चड मागया म्हूण तुका भोगतेलें जावंक पुरो. माग तें मिसांव जावंक पुरो तुज्या जिविताक. सदांचें मागणें तूं म्हणटाय, कुटुंबाचें मागणें तूं म्हणटाय, पूण आनिल्लें वैयक्तीक रितीन जावं पुरो 5 मिनटां, जावं पुरो 10 मिनिटां, जावं पुरो बायबल वाचूंक. देव आपयता कशें तुका भोगता कर तूं. थोडो तेंपा उपरांत तुका भोगूंक पुरो एक 4-5 जाणांक सांगाता घेवन आमी मागया म्हणून. तुमी सांगाता येवन मागोंक साध्य आसा. कितलेशे जण अशे मागचे आसात विनवणेचे मागणे, इंटरसेसरी प्रेयर म्हणून सांगाता येवन मागचे. तुमचे थंय वडिलांक भेटचे, तांचे लागीं उलोवया म्हणून जाता जावंक पुरो. हे एक मिसांव जावंक साध्य आसा. तांच्या पासून मागा. वा जायतीं होम फॉर द एज्ड आसात, मालगड्यांची घरां, थंय वचून तांचे लागीं उलया. वा थंयच्या वेवस्थापका लागीं थंयसर व्हॉलेंटियर जावन काम करीत गे म्हणून विचारा. जर तुमकां तें आपोवणें आसा जाल्यार हर एकल्याक वचोचें म्हूण हांव सांगना. हांव थोडी निदर्शनां दिते आसा. पळया, हांवें आसच्या कोवेंताच्या लागीं म्हळ्यार एक 15 मिनिटाची सोलोनीची वाट जायत थंयसर एक सिस्टर आसा. आनी ती एका इस्कोलान शिकयताली. इस्कोलान शिकयत आसतना तिका थंयसर समाधान नातल्लें. खंय तरी दुसरें करीजे म्हूण तिका भोगलें. बेंगळुराक आयली. बेंगळुरांत येवन एका NGOन ती कामाक लागली. आनी थंयसरी तिका समाधान जालें ना. कितेंगी तिका एक ओडणी आसली. तिणें कितें केलें म्हळ्यार एक आसरो सुरू केलो. आनी थंयसर मार्गार बस स्टँडांनी पडोन आसच्या निर्गतिकांक ती हाडटा आनी थंयसर तांकां सांबाळटा. एका म्हयन्याक 50,000 रुपये भाडें दिवन एका भाड्याच्या घरांत आसा आनी थंयसर ती त्या लोकांची सेवा करता. ती एक सिस्टर म्हळ्यार सेक्युलर इन्स्टिट्यूट, तांकां एक एकल्यांक रावूंक अवकाश आसा. पळया, तिणें तिचें आपोवणें सोदून काडलें. देवाचो उद्देश तिच्या जिवितांत तो जावन आसलो
आनी ती जारयेक हाडती आसा, तें तिच्या जिविताक आपोवणें. त्या देखून आमी हर एकल्यांनी आमच्या जिवितांत देव कितें जारयेक हाडूंक प्रयत्न करता तें आमी सोदून काडचें. आमी तुमकां निदर्शनां दिलीं, जावं पुरो मागचें, जावं पुरो प्रायवंतांक भेट दिवचें, जावं पुरो भुरग्यांतय तुमकां ओडणी आसा. सगळ्यांक भुरग्यां ओडटकू बरसोंकू तांचे लागीं उलोवंकू तांकां उत्तेजन दिवंक जायना. थोड्यांक ते एक विशेष देणें आसा. तसलें देणें आसा जाल्यार तें पारखून घेया. तुमचे थंय जाणवय आसा जाल्यार भुरग्यांक ट्युशन दिवं येता. भोवन निबडीनो, जर आमी मागण्यांत वेळ करशिल्लो जाल्यार आनी आमच्या ह्या मिसां विशींत आमी निजाकी सिरियस जावन चिंतावंक जाल्यार खंडीत जावन देव वाटो दाखयता. आनी एक्चुअली ते मिसांव आमच्या जिवितांत जिवोवच्यांत आमी चड संतोष, चड तृप्ती जोडूंक शकता. पण ती सिस्टर म्हजे लागीं म्हणा लागली, फादर हांव इस्कॉलांत काम करतालें, थंय म्हाका पयशे मेळटाले, पूण म्हाका तृप्ती नातली. हांगासर ती आनी तिचे काजन सांगाता वावर करतात. ताणींसरांचें, ताणींच ह्या निर्गतिकांक नाणोवचें, घर पुसचें, घर झाडचें सगळें काम तांणीच करतात. पूण बेजाराय म्हणली तांच्या तोंडान ना. संतुष्ट आसात ती, कंटेंट, हॅपी. पळया, आमच्या जिविताचे मिसांव आमी सोदून काडून जियेल्ल्यांत आमकां तृप्ती मेळटा, आमकां संतोष मेळटा. आनी अशें आमच्या जिविताचो मिसांव शेवट आमी जारयेक हाडूंक साध्य आसा. उडास दवरया मोगाळ भोवन निबडीनो. आमकां हर एकल्याक देवान एका विशेष मिसांवा खातीर आपयलां. ते मिसांव जारयेक हाडचेतय आमकां ताणें कुरपेन, सक्तेन आनी बेसावांनी भरलां. निबां दिवन त्या मिसांवांतावन आमी फळाफळ घेवच्या की सोम्याच्या आदाराचेर पातयेवन ते मिसांव जारयेक हाडूंक प्रयत्न करया. आनी अशें आमच्या जिवितांत संतोष, समाधान, तृप्ती जोडूंक प्रयत्न करया. भोवन निबडीनो, आयच्या कीर्तनांत कीर्तनगार देवाचे विशेष आपोवणें मानून घेता आनी त्या खातीर देवाक अर्गां दिता. मात्र न्ही, हे मिसांव जिवोवचें तें तोचो आपणाचो आसरो, आपणाचें कोटें, आपणाचें कडाप म्हणून मानून घेता. जर देव आमची भद्रती जाल्यार आमचे मिसांव जिवोवचें तें कितल्यो अडकळी आयल्यारय आमी त्या अडकळींचेर जैत उरूंक शकता. हो भरवोसो कीर्तनकाराचो आनी हो भरवोसो आमचोय जावंक जाय. तर ह्याच भरवोशान हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. मुजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. मुजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला, म्हाका केदींच फटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सुबीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. मुजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडाप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजें जीव वाटोवचें कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें न्हयवे. देवा म्हज्या नसत्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. मुजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. तूं दनिया म्हजो एकलोच बरवसो. म्हजे तरणे प्रायेरतावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हजे आवयचे कुशीनतावन तूंच म्हजो सलयनार. मुजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या.
कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण म्हणजे तुजे सडवणेचीं कृत्यां दीसभर गाजयत आसतले. देवा, म्हजे भुरगे प्रायर्तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यंत तुजीं असर्यां वर्णीत आसा. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगडतलें सोम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेंत तयार जाते आसात. तुमी हर एका दिसा देवाचें उतर ह्या ऑडियो मुखांतर आयकते आसात. आनी ह्या बायबल डायरीनी आमी हर एका दिसाची वाचपाचो नियाळ, किर्तनां, सांताची जिणी, त्या दिसाचें महत्व छापतेले हांव. मात न्ही दिसपडते सकाळीं सांजेर आमी मागची मागणी, नोवेना, तेर्स, मिस्तेर आनी हेर जायती मागणी हातून छापतेले हांव. आनी ही डायरी इंग्लीश, कोंकणी, कन्नड भाशेंत आमी छापता. वर्साच्या हर एका दिसा देवाचें उतर वाचून नियाळ करूंक, लितुर्जीक तयार जावंक उपकाराची जाता. आनी बायबल डायरीच्या हर एका पानाक आमी स्पॉन्सर घेता. 1000 रुपये एका नांवा फाटल्यान, आनी ती नांवां आमी थंयसर त्या बायबल डायरीर छापता. मात न्ही उपरांत तुमी स्पॉन्सर केल्ल्या नांवा प्रकार आमी ती बायबल डायरी तुमकां घराच धाडून दिता. फाटल्या वर्सांनी जायत्यांनी तुमचो आदार, पाठिंबो आमकां दिला. आनी ह्या एका योजना मुखांतर आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिता. कडी जावन तुमी ह्या वर्साय असलो आदार दिलो जाल्यार आमकां ह्या भुरग्यांक शिकोवंक व्हड आदार जाता. तुमच्या बऱ्या मनाचेर आमी पातयेवन आसा. जे कोण येदळूच पेज स्पॉन्सर केल्यात तांकां आमी दिन वसता. आनी उरल्यांनी बेगीनच तुमचें मन आमकां दाखोवचें. म्हज्या नंबराक तुमची वॉट्सॅपार तुमचे डिटेल धाडून दिया. म्हजो नंबर आसा 9481263229. परतेन सांगता, 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अन्ना डिसोजा, पोरवोरी, गोंयांतावन. एनेट जनिश्मा लुईस, फजीर, इनोळीतावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन कॅथरीन फर्नांडीस, पारा, म्हापसा, गोंयांतावन. देवदीन लॉरेन्स आनी पियेद मतायस, बंडूप, मुंबयतावन. हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.